करपाचें कितें जालें, गांवान रोगराई खूब वाडिल्ली. हे 2-4 वर्सां जालीं कोवीड जाल्या नंतर खूब मृत्यू जाले गांवान. आनी ताका लागून गांवान आमी देवाक हांगा प्रसाद घेतलो. आनी प्रसादान आमकां सांगलें की तुमी गांवचे जे 4 शिमो आसात त्यो एक नाल बी दवरून तुमी जाळून घे, आपूण कितें जाता तें पळयता. आनीक ते मृत्यूच्या लागून आमी अशें सांगलें की एक सगळे गांवची प्रत्येक घरांतली वर्गणी एक करून एक नवचंडी करची अशी ठरल्या कारणान ही नवचंडी आमी हांगा 30 तारखेक करतात. इंडस्ट्री आशिल्ल्या कारणान जाता काय कितें, कॅन्सराच्यो केसी खुबश्यो वाडल्यो, तशेंच मृत्यूचो दर हांगा खूब वाडलो. एक मृत्यू जाल्यार फाटोफाट 5-6 मृत्यू जावपाक लागले गांवान. ते कॅन्सराच्यो केसी कश्यो वाडल्यो त्यो आमी तुका तशें 100% सांगूं शकता. एखादे वयले इंडस्ट्रीचे ह्या दुश्परिणाम आसूं शकता, कित्याक पोल्युशन हांगा खूब देंवता, कित्याक झाडांचेर पोल्युशन जाता, झाडांकूय आमचे मांगमाल बसलेलो आसा. अन्न जी आमची जाताली ती हांगा जायना. आनीक तो एखादे मनशाच्या आरोग्याचेर ताजो परिणाम जालो आसूं शकता. जे कितें अशें लोकल बॉडी कोणी स्टडी करपाचे कितें प्रयत्न बी केला आसा, अजून पर्यंत तरी काय म्हज्या आयकुव्यान येवना. की आमी मागिल्लें की कोणें तरी हांगा येवन बाबा ही स्टडी करची, बाबा एनवायरमेंटाकय प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. अन्स म्हणटी आमची कुंकळची पळय, एक टायमार खूब मोठो अन्साचो एक बिझनेस हांगा आशिल्लो, त्या अन्स आतां आमकां वखदाक सुद्दां हांगा मेळपाक कुस्तार जाल्लें आसा. आतां तोच परिणाम एखादें आतां आमचेर जावपाक लागलो आसूं शकता, कित्याक आमी जाताले तें जायना. काजूचें पळय पीक सामकें सोंपिल्लें आसा हे फावटी, नाल्लांचें पिकूय गेल्लें आसा. आतां मनशाचेरूय हो आतां आयिल्लो आसा. चडशें खूब जाणांचो आरोग्य हांगा चडशें बिगडिल्लें आसा. आतां पळया, आतां देवाचें आमी देवाचेर भार सद्या दवरिल्लो आसा, आनी पळया कितें जाता तें. नवचंडीक म्हणल्यार सगळे गांवचेच लोकांनी म्हणल्यार जेवण करपाचें, प्रत्येक गांव घराघरांत आमी भोंवले. जे गांवचे जे स्थानीक लोक आसा ते प्रत्येक घरान भोंवले, प्रत्येकान आपले आर्थीक पाठबळ हांगा आमकां दिल्लें आसा, तशेंच प्रत्येकान श्रमदान करून हो माटोव बी हांगा घाल्लो आसा. तुमकां दिसतलो पयल्या माटोव घाल्लो, प्रत्येक सकाळीं संक येवन हांगा बायलांनी सगळें कातून शिनून बिनून दिल्लें आसा. सगळ्यांनी देवळाचो परिसर प्रत्येकान प्रत्येक घरांतलो एक एक मनीस येवन हांगा निवळ केल्लें आसा. आनीक सकाळच्यान जेवणाचो बिवणाचो सगळो अरेंजमेंट हांगा आतां चालू आसा आमचो, आनी प्रत्येकान श्रमदानानूच हें केल्लें आसा. आतां वल्ल कुंकळकारान सांगिल्ले भशेन आमच्या गांवान हालीं खुबूच रोगराई आनी स्वास्थ्यान हें लोकांचे प्रॉब्लम आयिल्ल्या कारणान गांवचे लोक म्हणूंक लागले कितें तरी आमी देवीचें करया म्हणून. त्या प्रमाणे आमी देवी कडेन प्रसाद घेतले आनी सगळ्यांनी तिणें राखणेचो आमकां प्रसाद दिलो, तिणें पूर्ण जबाबदारी घेतली. आनी लोकांक दिसलें कितें की सगळ्यांनी एकठांय जावन आमी कितें तरी देवीचें करया. त्या प्रमाणे आमी आज सगळ्यांची वर्गणी घेवन, गांवच्या प्रत्येकाची वर्गणी घेवन ही नवचंडीचो उत्सव केल्लो आसा. आनी सगळे गांवचे लोक आनी भायले सुद्दां मोठ्या उत्सवान आसतनी हांगा सगळ्यांनी सहभागी जावन हो जो आमचो उत्सव आसा तो बरे भशेन केल्लो आसा. आनी ताचे खातीर आमकां खात्री आसा की देवाचो ही फुडें असली रोगराई आमच्या गांवांक आनी शिवपाची ना. थँक्यू. पयलेच फावट करता नवचंडी काय पयलेच खेपे नवचंडी जाता, नाजाल्यार आमी वर्सान वर्स नवचंडी हरशी करता देवीची. सबस्क्राइब प्रुडंट सोशल मिडिया चॅनल एन्ड प्रेस बेल आयकन फॉर लेटेस्ट नोटिफिकेशन्स.